बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तान कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबराची 1 तारीख, नव्या म्हयन्याची सुरवात. संगतच सगळ्या सांता भक्तांचो दाबाचो सोलॅमनिटी ऑफ ऑल सेंट्स आणि कर्नाटकाच्यांक राज्योत्सव. हर एक पोटी आमी वांजेलाचेर पयल्या वाचपाचेर नियाळ करचो. सडताव आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता. आज किर्तनाचेर नियाळ करया. येदोळ आमी कार्मेल प्रेरणांत करूंक ना म्हूण हांव चिंता आनी तावन प्रयत्न करया. आज किर्तनाचेर नियाळ. आयचें किर्तन आसा 20:4 ताचो श्लोक आसा, असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. त्या किर्तनाची उतरां अशीं आसात. पयली ओळ, पृथ्वी आनी तांतली ग्रेस्तकाय सगळी सर्वेस्पराची. संसार आनी तांतले निवासी ताचेच. ताणेंच दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका थीर कर दवरल्या. दुसरें पॅरा, सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र थळार पांय दवरूंक कोण ते योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय मुर्तीक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. अकरेचें आनी तिसरें पॅरा, तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद मेळटलो. ताच्या तारोका देवाची कृपा तो जोडटलो. असली मनशां ताचें दर्शन पळोवंक आशेतात, तुजें मुखामळ पळोवंक अत्रेकतात ती हिंच जाकोबाच्या देवा. भौनो आनी भयणीनो, पयलो कुमगार मेळिल्लीं दोगां भुरगीं दुसऱ्या आयतारा कॅटेकिझम क्लासींत सांगाता मेळत जाल्यार गजाली करतालीं. तुमगेर कितलीं जाणां सयरीं आयिल्लीं? तुमगेर कितले बोरकार मांस रांदल्लें? कसलीं गिफ्ट्सां मेळ्ळीं? कितलो जण आसलो? अशें सकट ती गजाली करनासली. आनी उपरांत इल्लें सिरियस क्वेश्चनी तांणी एकामेकाक विचारलें. एकलें म्हणालें, तूं व्हड जाल्ले उपरांत कितें जावंक चिंताय? आनी एकलें म्हणालें, म्हाका सांत जावंक जाय. म्हाका सांत जावंक जाय. आनी म्हजी व्हडली माय म्हणाली,
हांवें शांत जावं येत खंय, हांवें शांत जावं येत खंय. आयकतना आसूं येवंक पुरो मुखार भोंवून आनी भणिनो, पूण ती व्हडली माय जें उलयल्ली तें सत. शांतीपण न्हय थोड्या विंचून काडलेल्या मनशांक. शांतीपण हर एकल्याक साध्य आसा आनी ते हर एकल्याचें हक्क आनी कर्तव्य. शांतीपण हर एकल्याक साध्य आसा आनी ते हर एकल्याचें हक्क आनी कर्तव्य. आतां पयलें सवाल, शांतीपण खंय थावन सुरू जाता? आमी म्हळें शांतीपण हर एकल्याचें हक्क, हर एकल्याक तें जोडूंक अवकाश आसा. फंडामेंटल रायट्स म्हणटात पळया, मुळावीं हक्कां. तशें आमचें क्रिस्तांवांचें मुळावें हक्क शांत जावचें, शांतीन जावचें. ओके, एग्रीड, ओपून घेतलें. पूण आतां सवाल, शांतीपण खंय थावन सुरू जाता? शांतीपण खंय थावन सुरू जाता म्हळ्यार आमचें थावन, वय की न्ही? शांत जाय जाल्यार कितें करीचें? सदांय मिसाक वचोचें, बायबल वाचिचें, मागणें म्हणोचें, कुमसार जायचें, वय की न्ही? वय की न्ही? शांतीपण म्हजे थावन सुरवातीचें. करेक्ट गे हांवें सांगलें? शांतीपण म्हजे थावन सुरवातचें न्ही मुगाळ भोंवून आनी भणिनो. आमी सडाव वतो तेंच सूख करता. आमी चिंतचें शांतीपण म्हजे थावन सुरवात जाता. आय एम द स्टार्टींग पॉयंट, हांव स्टार्टींग पॉयंट म्हूण. पूण एक्चुअली पळोवंक गेल्यार देव शांतीपणाचें स्टार्टींग पॉयंट. God is the starting point. देव कशें स्टार्टींग पॉयंट? आयच्या किर्तनाक या. किर्तनाचें फर्स्ट पॅरा म्हणा लागलें, पृथ्वी आनी तांतली ग्रेस्तकाय सगळी सर्वेस्पराची, संवसार आनी तांतले निवासी ताचेच. ताणेंच पृथ्वी दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तीर करून दवरल्या. आनी एका उतरांत सांगचें जाल्यार मोगाळ भोंवून आनी भणिनो, देवाची ग्रेस्तकाय, देवाचें बरेंपण हें किर्तन परगडता. आनी तेंच आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचूंक ना, पूण जुवान बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 3 वळी 1-3 पर्यंत म्हूण उलयतना सांजुवां म्हणटा, पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक फावो केलां आनी आमी निजाकी देवाचीं भुरगीं. देवान आमचेर कितलो मोग वतला. देवान आमचेर कितलो मोग वतला म्हूण हें किर्तन म्हणा लागलें आतां. पृथ्वी आनी तांतली ग्रेस्तकाय सगळी सर्वेस्पराची. आतां देवान आमचो इतलो मोग केला जाल्यार, ताचो मोग ताणें आमचेर वतला जाल्यार, आनी आमकां ताची भुरगीं म्हणचें एक भाग ताणें फावो केला जाल्यार, आपोवचें भाग मात्र न्ही, आमी देवाचींच भुरगीं. सांजुवान सांगचे प्रमाणे आमी कितें करीचें? ताचो मोग करीचें. त्या देखून मुखार भोंवून आनी भणिनो, शांतीपणाचें स्टार्टींग पॉयंट म्हजे थंय. देवान म्हजो इतलो मोग केला न्ही म्हणून म्हाका
समजोताना शांतीपणाचें प्रक्रिया सुरू जाता. देवान म्हजो इतलो मोग केला न्ही म्हणून केन्ना म्हाका समजोता गी तेन्ना शांतीपण सुरू जाता. करेक्ट. केन्ना म्हज्या आवय बापयन म्हजो इतलो मोग केला न्ही, म्हजे खातीर ताणें इतलो त्याग केला न्ही, इतलो सॅक्रिफायस केला न्ही म्हूण समजोताना कितें जाता, म्हज्या आवय बापायक मानचें जिवीत हांव जिवंक सुरू करतां. एखाद्या वेळा म्हज्या आवय बापायन केल्ल्या मोगा विशयंत सॅक्रिफायसा विशयंत म्हाका वळख ना जाल्यार हांव तांचो मोग करूंक वचना. सिंपल सिंपल. ओके. आतां फर्स्ट आमी समजून घेतलें शांतीपण हर एकल्यांची जबाबदारी, हर एकल्यांचे हक्क. सेकंड आमी समजून घेतलें शांतीपणाचें पयलें मेट म्हजे तावन न्ही बगार देवा तावन. आतां तिसरें, शांत म्हळ्यार कोण. शांत म्हळ्यार कोण ताकाय आयचें किर्तनच जाप दिता पळया. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत. पयल्या काळार अशें चिंतप आसलें दोंगरार जेजू आसा, देव आसा म्हूण. त्या देखून पोरण्या तेस्तामेंतांत देवाचें नांवय दोंगराचो देव म्हूण. दोंगर उबार त्या देखून थंय देव आसा म्हणचें चिंताप आसलें. आनी त्या देखून किर्तनकार म्हणटा दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत म्हणजे देवा लागीं वचूंक कोणाक मेळत. पण पोरण्या तेस्तामेंतांत देवाचें दर्शन खंय जाता, दोंगरार जाता. जेजू खंय रुपांतर जाता, दोंगरार. जेजू खंय आपणाचो प्राण सोडटा, दोंगरार. जेजू खंय तावन सर्गाक सोडून गेलो, दोंगरार तावन. ताच्या पवित्र थळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य, किर्तनकार विचारता. देवा थंय वचूंक कोण योग्य, कोणाक एंट्री मेळत सर्गाक. आतां तोच जाप दिता पळया. जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय मुर्तीक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय मुर्तीक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. तर सांत म्हळ्यार कोण. नितळ हातांचो, निर्मळ अंतस्करणाचो आनी खंयच्याच मुर्तीक काळीज उबारिना तसलो. खंयच्याच मुर्तीक ताणें काळीज उबारूं ना जाल्यार कोणाक ताणें काळीज उबारलां. देवाक. देवाक. सिंपल. खंयच्याच मुर्तीक ताणें काळीज उबारूं ना जाल्यार कोणाक काळीज उबारलां. देवाक. देवाक. त्या देखून मुखार भोवून न्ही भयणीनो, शांतीपण म्हळ्यार आमचें सर्वस्व देवाक अर्पून जियोवचें. सिंपल सिंपल. म्हज्या जिविताचो केंद्र देवाक करून जियोवचेंच शांतीपण. पळया. त्या देखून शांतीपण इगर्जांक, पुणशेतांक वा चॅरिटी करच्यांत, पयशे दिवच्यांत कॉम्पिटिशनान आटापूण ना. कोण चड पयशे दिता ताका सर्ग मेळटा असल्यान आटापूण ना. वा बारीच आपुरबायेची मागणी बरयल्ल्यान ती शांतीपण आटापूण ना. शांतीपण खंयच्यान आटापून आसा. तुजें काळीज देवाक दिवच्यान. तुजें 100% देवाक दिवच्यांत शांतीपण आटापून आसा.
आणि तेंच आज आमी समरमतांव मोगाळ भोवन निबणिनो फेस्त हर एका दिसा म्हणले बरी एक सांताक एक दीस आसा. सालोरेसाचें फेस्त आमी करता, सांत अंतोनीचें फेस्त आमी करता, लिसियाच्या सांतेरेसाचें फेस्त आमी करता, स्नानीक जोवोंचें फेस्त आमी करता. तर आज सक्कट सांताचें म्हळ्यार कोण ते? सक्कट सांत म्हळ्यार आल्तारेचो मान फावो जायनासतना सयती आपणाचें काळीज सोम्याक समर्पूण सोम्यतावन इनाम जोडलेले जायते आसात. आमच्यात चुकूट मांत देवादीन जाल्लेय आसूंक पुरो. कितले फावटी आमी म्हणोंक ना तो एक निजाकी सांत म्हणून. सांत म्हणून नेगेटीव अर्थान न्ही पूण पॉझिटीव अर्थान. कितले फावटी आमच्या सोरोन गेल्ल्या आवयन दीस रात म्हणून आमची सेवा केल्ली ना. आपणाचें चिंतिनासतना आमचे खातीर तिणें जिवीत झरयल्लें ना. तशेंच आमच्या बापायन आमचे खातीर घाम पिळ्ळलो ना, रगत वारयलेलें ना. आनी अशें सांगूनच वचयत म्हाका भोवन आनी भणिनो, आपणाचें काम प्रामाणीकपणान देवाक मेसवचे रितीन केल्लें. जावं पुरो तो पोस्टमॅन, जावं पुरो तो दूद दिवंक येवचो दूदवाला, जावं पुरो मारोग जाडची ती स्त्री वा तो दादलो, कोणाच्या तावन सुप्रशंसा आशे नासतना देवा तावन मात्र होगळीक आशेवन आपणे करच्या कामांत 100% मोग डेडिकेशन घालून काम केल्ली. आपणाचे काळीज दुसऱ्या कोणाकच दिनासतना देवाक आनी ताची खुशी करच्यांत आटापलेली असली मनशां, असले जावन आसात सांत. आनी तशें जिवच्यांत आमकांय साध्य आसा म्हणजे आपोवणें एक बरवसो ह्या फेस्ताचो. तर मुगाळ भोवन आनी भणिनो, आमकां हर एकल्याक सांत जावंक जबाबदारी आसा. बेश्टे आपोवणें न्ही, रेस्पॉन्सिबिलिटी. तर आमी कित्या फाटीं सरचें? आमी तशें जिवंक ना जाल्यार फाल्यां आमी जबाबदार जातले. हांव कित्याक तें आमचें हक्क, म्हजें हक्क आनी कर्तव्य. तर सुरू करया गे. सुरू करचें खंय तावन न्हू, खंय तावन सांतीपणाचें पयलें मेट खंय सुरू जाता. प्रार्थया. सर्व संता भक्तांचो आदार मागया. मोगडा जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. एक नवो म्हयनो आमचे मुखार आसा. ह्या म्हयन्यांत आमचेर तुजी बेसांवांगाल आमी करूंक येवजिल्लीं सर्व योजना तूं पंथाक पावय. आनी प्रत्येक जावन आमकां आदर्श जावन दिल्ल्या सर्व संता भक्तां खातीर आमी तुका दिन वसता. आनी आमी तशें जावंक साध्य आसा म्हूण तूं सांगतना हें तुजें आपोवणें स्विकार करूंक तुवें आमचे खातीर केल्ल्या त्यागाक, आमचेर वतल्या मोगाक प्रतिमोग जावन आमचें काळीज तुका दिवंक. आनी अशें पवित्रपणाचो दोंगर सोडून तो कुरो जोडूंक आमकां फावो कर. तूं जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. असलीं मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. असले मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. पृथ्वी आनी तांतली ग्रेस्त गाय सगळी सर्वेस्पराची.
संवसार आनी तांतले निवासी ताचेच. ताणेंच पृथ्वी दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तीर करून दवरल्या. असले मनशां तुजें दर्शन पळोवंक अशें येतात सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हाताचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयचेच मुर्तेक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. असले मनशां तुजें दर्शन पळोवंक अशें येतात सर्वेस्परा. तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद मेळटलो. ताच्या तारका देवाची कृपा तो जडटलो. असलीं मनशां ताचें दर्शन पळोवंक आशेतात. तुजें मुखामळ पळोवंक अत्रेकतात तीं तींच, जाकोबाच्या देवा. असले मनशां तुजें दर्शन पळोवंक अशें येतात सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. तुमकां सुमेस्तांक आयच्या सर्व संत भक्तांच्या फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयता. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर सेड्रिक आसेगा कर्मेलीत टंजानियातावन, फादर मॅक्सन दाब्रे कर्मेलीत, पीटर मिनेझस कुवेट टाउन, आयरिन पिंटो मुंबई टाउन, रेशल रोड्रिगस दुबई टाउन, सगाईराज नॉयल पीटर बेंगलूर आता बरेन टाउन, क्लिसॉन डिसोजा निर्मार्गा आता दुबई टाउन, करिन सिक्वेरा उर्वा आता कॅनडा टाउन, मायकल वलादो कुमटा कारवार टाउन, अलीटा रोड्रिगस दुबई टाउन, मारिया मिलाग्रीना फर्नांडिस कंडोली बार्देस गोंया टाउन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाचे शुभाशय. हॅपी बर्थडे. देवाच्या आशिर्वादान सदांच तुमचेर आसूं. ते सांगता फॅतिमा एन मस्कुरेनस मुंबई टाउन सर्व संत भक्तांक अर्गां दिता. संदीप आणि फ्रेनिटा लोबो राजाजीनगर बेंगलोर टाउन काजराचो दीस आज संभ्रमतात. शाबासकी तांकां तांचे कुटुंबाचे भितर नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. ते सांगता कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर आत्म्याक शांती मागोवन अनिल पिंटो पुत्तूरू नायजेरिया टाउन, तशेंच देवादीन मेल्विन सांतुमायर शिरताडी मूडबिद्रे टाउन, पियाद क्रास्ता नारंपाडी कासरगोड टाउन, एस नोरोना वालेन्शिया मंगळूर टाउन. देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस, एक नवो म्हयनो हांव मागता. तशेंच कर्नाटक राज्योत्सवाचे शुभाशय पाठयता. परत मेळया. मोग आसूं.